दक्षिण गोय पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान डिजिटलाचो वापर करून उदरगतीचे पावल उबारला। जितल्यो मिसिंग वा चोरयेच्यो केसी आसतल्यो त्यो डिजिटल पोर्टला वरवीं दाखयतले। पळयात रमेश नायक रावताचो डिजिटल रिपोर्ट। आज एक साउथ गोवाचो जो एसपी आसा हेणी बरी एक इनिशिएट घेतले कडेन आसा की साउथ गोवाक जितल्यो केसी जातल्यो मिसिंग जातल्यो या मर्डर जातले हेजे जे एक्यूज आसात ह्या सगळे ह्या चोरयेचे या आनी कसले हेजे जे मिसिंग आसात हे जे एक्यूज आसात ह्या एक्युजांचो पोर्टर जो आसा हो साउथ गोवाचे जे हेडक्वॉर्टर आसा मडगांव हांगा हेणी हांगा डिस्प्ले केले कडेन आसा। फाटल्यान आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा पळय जी टीव्ही आसा ह्या टीव्ही स्क्रिनीचेर साउथ गोवाक जितली जे इन्सिडेंट जातात ह्या पोर्टाचेर दिश्टी पडटले। आनीक आतां तेणी वेबसायट जी आसा ही चालू केले कडेन आसा आनीक हांगा फोन नंबरूय दिले कडेन आसा। जर कोणाक जर कितें आसल्यार ह्या फोन नंबराचेर आनी ईमेल आयडी जी आसा ह्या ईमेल आयडीचेर आमकां कळोवचें म्हूण तेणी घातले कडेन आसा। साउथ गोवाची जितली पुलीस स्टेशन आसात ज्या पुलीस स्टेशनाक क्रायम जातल्यो हे क्रायम जे आसात ह्यो ह्या पोर्टराचेर येतल्यो। आदले कितें आसतालें की ह्या बोर्डाचेर मारताले, आमच्या फाटल्यान बोर्डूय दिश्टी पडटा, एक आरशाचो बोर्ड आसा आनी ह्या बोर्डा भितर नांव मारताले आनी तेंची सगळे फोटो बी टच करताले। पूण आतां काय ना, आतां ही टॅक्नॉलॉजी चेंज जाले कारणान हांगा आतां टीव्हीचेर ह्या पोर्टराचेर आज येतले आनीक हांगा दिश्टी पडटा की खंय खंय मनीस आसात ते मिसिंग आसात या वॉन्टेड आसा हे सगळे ह्या हेजेर दिश्टी पडटात। पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान गुन्यांवांचो रिपोर्ट वा मिसिंग आशिल्ल्यांचे फोटो आदी नोटीस बोर्डार मारताले। आता डिजिटल पोर्टला वरवीं स्क्रीनिंग करतले। दक्षिण गोयच्या एसपीन हे पावल उबारला। दक्षिण गोयच्या दरेका पुलीस स्टेशनांतलो अहवाल हे डिजिटल पद्दतीन दाखयतले। मोबायलाचेर व्हॉट्सॅपाचेर म्हायती मेळटा आनी मिसिंग केसी ज्यो आसा पुलीस स्टेशन दाखोवन 4 लोक येतात तांकांय कळटा की कोण कोण मिस जाला खंय खंय तांकां दिश्टी पडले ते ताबडतोब लागींच्या पुलिसांक कळोवपाक शकता। आनी एक हे आसा हेतू की ही जी म्हायती आसा ही साउथ गोवाची सगळी ह्या पोर्टराचेर येता आनीक लोकांक कशी कळपाक बऱ्याक कशी पडटा दिसता जायते लोक पुलीस स्टेशन येत आसता आनी दक्षिण गोंयांत कितें मिस जाता कोण मिस जाता हे लोकांक संपर्क कळना। पण ह्या सवलती खातीर आमी हांगा 5 मिनटां उपरांत पळयले जाल्यार आमकां फोटो पळोवपाक मेळटा, कोण कोण मिस जाल्यार ते कळटा, खंयचे गांवांतल्यान कोण कोण मिस जाले ते कळटा। आनी फाल्यां चुकून म्हाका हांगा पळयलें आनी खंय कितें म्हाका बाजारान कोण दिश्टी पडलो जाल्यार ताबडतोब येवन मडगांवच्या पुलिसाक कळोवपाक शकता की अमको मनीस अमके कडेन आसा तो तुमचे कडेन मिसींग जाता। ही सवलत एकदम बरी कडेन दिली आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।